तेणे सांगलेले बी पॉझिटिव्ह म्हणून, म्हणजे पॉझिटिव्ह तितली वस्तू उलोवया. बी पॉझिटिव्ह. All those people who are talking negative, be positive. Babush Monserrat sparked a controversy after he targeted the late Chief Minister Manohar Parrikar by alleging corruption under the latter's administration. When asked Michael Lobo about his comment, Lobo said Parrikar was a tall leader. The present MLA should only do the job of maintaining the quality work that late Parrikar had carried out. Lobo said that Parrikar's last word during the Atal Setu Bridge inaugurations were, "Be positive." He told us to speak all positive. All those people who talk negative about Parrikar should become positive, said Lobo. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आयज धाकटुल्या भुरग्यांक घेवन पिक्चर पळोवंक येयल्लो आयनॉक्साक, आनी म्हाका दिसता हेजो क्रेडीट एक्स चीफ मिनिस्टर आनी एक्स डिफेन्स मिनिस्टर मनोहर भाई पर्रीकाराक वयता. आमकां पार्टी प्रेसिडेंट सदानंद शेट तनावडेन सांगला, रेफ्रेन फ्रॉम एनी टू स्पीक ऑन द टॉपीक ऑफ मनोहर पर्रीकर. ह्या दिसांनी बरी व्हडली कॉन्ट्रोवर्सी जाल्या. हांव कितें म्हणटा, मनोहर भाईन जे विजन दाखयल्या गोंयकारांक आनी गोंयांत, आनी तेणें जितल्यो स्किमी दिल्यो गोंयच्या लोकांक, सगळीं जाणां इज आर गेटिंग द स्कीम, वेदर इट इज लाडली लक्ष्मी, गृह आधार. इट इज अ कमिटमेंट ऑफ द गव्हर्मेंट टू गिव देम मनी. आयज पयशे नाजाल्यार आनीक 2 म्हयन्यांनी येतले, पूण कमिटमेंट आसा. आयनॉक्स थिएटरान जर सगळे लोक येवन मुवी पळयता जाल्यार तेणें आमकां हें दिल्लें आहा. हिंगा फुडल्यान ESG आसूं, हें आदलें गोवा मेडिकल कॉलेज आसूं, आनी हें फुडली प्रॉमिनाद आसूं, आनी तो पॅरल ब्रीज आसूं. जो तर मनोहर भाई पर्रीकारान त्या टायमार गूड क्वॉलिटी काम केल्लें, हे बरे टायल घातलेले बसन बॅटनाचे, जाल्यार ते आमी आतांच्या आमदारांनी ते खाली मेंटेनूच करचे, इतलेंच म्हणटा हांव. म्हणजे तेणें इतलें बरें काम केलें डेव्हलपमेंटाचें, ते हे आतांच्या आमदारांनी मेंटेन करून दाखोवपाचें. मेंटेन म्हणजे कितें, ते क्लीन करप. ते वयर सकला केन्ना जालें हो कितें काडले टायल्स आनी तितून केबल घातले जाल्यार ते परत तेच भाशेन जे आहले पळय तेच करप, इतलेंच करून ते दाखोवपाचें. आनी जे काम तेणें स्मार्ट सिटी म्हणून स्टार्ट केलें, स्पेशली हिंगासर कांपाल आनी मिरामार आनी फुडें तेजी समाधीचे सायडीक जें काम जालां, तें आयज इतलें बरें काम जालां, तेजें मेंटेनन्सूच उरत जाल्यार पणजेकारांक फायदो जातलो. आनी जे भितर जें कितें काम आसा तेजेर हांव कमेंट करिना. ते सेवेजाचें काम फाटल्या दिसांनी कंप्लीट जाल्लें, परत उस्तिलें आतां सेवेज. हांव नको कितें पळय तें. बट मनोहर भाई पर्रीकर वॉज वन ऑफ द टॉलस्ट लिडर, आनी आमी तेजे कडसून खुबश्यो वस्तू शिकल्या. जो तर म्हापसा कलांगूट रोड आमी वायडन केलो लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन, आनी थिंगा फुटपाथ घातले, थिंगा बरे म्युरल घातले, बरे टायल घातले, ते आमी मनोहर भाई पर्रीकारा कडसून शिकलेले आहा. आनी म्हाका दिसता आमी जे पार्टी प्रेसिडेंटान सांगलां आमकां सदानंद शेट तनावडे, की रेफ्रेन फ्रॉम कमेंटिंग एनीथिंग नेगेटिव्ह ऑन मनोहर पर्रीकर or anybody else. We are doing the same. We are not commenting anything negative. We are only commenting positive, because Manohar Parrikar's last words on Atal Setu Bridge जो तेणे बांधलो, तेजे टर्मांक बांधलो आनी तेणे इनॉग्रेट केलो, तेणे सांगलेले बी पॉझिटिव्ह म्हणून, म्हणजे पॉझिटिव्ह तितली वस्तू उलोवया. आनी आयज हांव तेच्या आयनॉक्साचे फुडल्यान जे तेणे बरें डेव्हलपमेंट केलां, आदले आमचे हॉस्पिटल, तेजे फुडल्यान रावन सांगता की बी पॉझिटिव्ह. ऑल दोज पीपल हू आर टॉकिंग नेगेटिव्ह, बी पॉझिटिव्ह.